Like, subscribe, and get notified. खूप फुलफिल जावचो आणि सगळ्यांची जी मना इच्छा आली जे कोणाक धंदो व्यवहार जर वाडोवपाक जाय आपलो आणि तेज्या भितून जर तुमचे जर तांकां सहकार्य जर मेळटा जाल्यार वाळपयन म्हाका दिसता की अशे जे दुकानवाले आसा जावं जे आपले रेसिडेंट घरां बांदपाक सोदता जावं दुकानांतून ते जर बिझनस फुडें व्हरपाक सोदता जाल्यार म्हाका दिसता या क्षेत्रांतून तुम्ही तांकां सहकार्य जातलो कारण आयज कसलोय जर बिझनस घालतलो जाल्यार तांकां फायनान्साची गरज जाय पडटा आनी फायनान्सा शिवाय कसलीच आमची गोष्ट फुडें वचना आनी ह्या क्षेत्रांत आयज तुमी वाळपय जे आमच्या भागांत तुमी आयज एक बरो तुमी बँकेच्या निमतान एक तुमचो भरभराट जी जाल्ली आसा आतां सतीश सरान सांगलें की जे डॉक्युमेंटेशन तुम्ही देऊन प्रत्येक तुमच्या एम्प्लॉईजाक तुम्ही ते जेन्ना लोन जेन्ना सँक्शन करता ते प्रॉपर डॉक्युमेंट पळोवनूच तांकां लोन सँक्शन करा हेजे हितूनसून तुमकांय बी फाल्यां तेजी रिकवरी बरी जावंक शकता आनी म्हाका दिसता की आयज वाळपय सारक्या भागान आयज आमची खूब डेवलप जाल्ली आसा आनी अशें आहा की आयज गांवांनी आमचे भुरगे रोजगार बी सगळ्या भुरग्यांक आयज मेळ्ळो आसा आनी त्या रोजगाराच्या माध्यमांतून प्रत्येक बँकांनी आयज तेंचो हे जाता अकाउंट जाता आनी त्या अकाउंटाच्या माध्यमांतून सगळ्या हितूनसून तांकां लोन सिस्टम मेळटा आनी आयज ही तुमची जी बारीकशी बँक आसा ती जे रोखडे मोठे वयर जावचें आनीक शेड्यूल सारकी बँक गोवा स्टेट सारकी बँक आसा हेजो दर्जो तुमकां फुडारान मेळचो अशी म्हाजी तुमकां एक आशिर्वाद आसा. Watch on Herald TV.